लिडरांच्या उपकारांनी गोंय काबार, लिडरांच्या उपकारांनी गोंय काबार. आज जे आमचे खुबशे गोंयकार आहात तांकां दिसता आमचे जे लिडर आसा ते आमचेर खूब उपकार करता. म्हळ्यार ते आमकां गव्हर्मेंट सर्विसी दिता, काम धंदे दिता, आमकां घर बांदपाक, भुरग्यांक शिकोवपाक, लग्न जावपाक किंवा कोण बरे ना तेन्ना पयशे दिता. तशें ते आमकां गव्हर्मेंट सबसिडी गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी बीन दिसता आनी ते आमकां खूब भशेन हेल्प करता, आदार करता. ताका लागून ते आमकां देवा भशेन दिसता आनी थोड्यांक ते देवाच्याकूय व्हडलें दिसता, कारण तेंचे वयल्यान तांकां जाय तशे पयशे गावतात, तांकां जाय तशी मजा मारपाक, फॉल्गां मारपाक गावता आनी जाय तशी दादागिरी बीन करपाक गावता. अश्यो बी थोड्यो गोश्टी आसतल्यो. आनी जेन्ना गव्हर्मेंट सर्विस्यो म्हणटा, हे गव्हर्मेंट सर्विसेच्या नांवार आयज कितके हजारांनी गोंयच्या भुरग्यांक कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामाक घेवन तेंची वर्सां काबार केली, तेंचे लायफ काबार केले. आयज कितकेशे भुरगे कॉन्ट्रॅक्टाचेर रिटायर जाल्ले आसा, तेंचे लायफ सारके वेस्ट जाल्ले आसा. आनी जेन्ना रेग्युलर पोस्ट म्हणटा आनी ते लोवर पोस्ट आसा, हे लोवर पोस्टांचेर काम करून गोंयांत कोण व्हडले आपले जिवनांत चड व्हडलो बदल करूंक शकना आनी व्हडले पोस्ट गावल्या म्हणून तुमी चड व्हडले मिरोवपाचें बीन ना. कारण कितें आसा, जर आयज ह्यो ज्यो सर्विसी ज्यो गावतात त्यो तुमचो अधिकार म्हणून गावना, तर ते तुमचे गांवचे बदलाक आनी गोंयचे बदलाक आनी तुमचें तोंड धाकपाक लागून ह्यो सर्विसी तुमकां गावता. ह्यो गव्हर्मेंट सर्विस्यो हे प्रत्येक गव्हर्मेंट सर्वंटान आनी गोंयकारांनी ह्यो समजपाची आयज गरज आसा. कारण कितें आसा, आयज गोंयांत वयता थंय उदरगतीच्या नांवार खूब मोठ्या प्रमाणांत गोंयच्यो जमन्यो विकप जाल्लेल्यो आसा. हांगसरलीं शेतां, भाटां, दोंगर विकप जाल्लेले आसा आनी हांगसर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाचे मायग्रंटाचे किंवा व्हडले व्हडले तेंचे वोट बँक प्रमोट करपाची, मायग्रंटाची इलिगल बिजनेस प्रमोट करपाच्यो, हें चल्लेलें आसा. सगळ्याक वयता थंय आनी ताका लागून आयज गोंयकार सगळ्याक वयता थंय ताका विरोध करतात. खंयच्याय गोंयकाराक